Yeah. Yes. सगळ्यांचे येवकार ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक. आयज आमच्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमचे मदीं आसा आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन दिगंबर बाब कामत आनीक आमचे एक सिनियर मोस्ट लिडर जेणे गोंयचे विकासाचे आनी ते सुद्धा एनवायरमेंट सांबाळून केला ते आमचे आदले मुख्यमंत्री बाब प्रतापसिंग रावजी राणे, आमचे उपाध्यक्ष बाब शंकर बामणकर आणि आमचे स्पोक्समॅन बाब तुले. सद्याक गोंयभर लोक उचामळ जाल्ले आसात. गेली वर्सभर लोक वेगळे वेगळे तरेन मुवमेंट करतात. सरकारान लिपोन एक 3 प्रोजेक्ट गोंयच्या लोकांचेर लादपाक ची तयारी सुरू केल्ली आसा. तितून भितर एक मोलेम, दुसरो पावर ट्रान्समिशन, 4 लेनिंग आणि डबल ट्रॅक रेल्वेचो. आणि हे सगळे प्रोजेक्ट जे आसात हे प्रोजेक्ट फक्त जे नरेंद्र मोदीचे जे क्रोनी कॅपिटलिस्ट फ्रेंड्स आसात तांकां मदत करपाक. ह्या खंयच्याच प्रोजेक्टांक गोंयांक कांयच फायदो ना. आणि त्या परस गोंयचे आरोग्याचे दृश्टीन, गोंयकाराच्या आरोग्याचे दृश्टीन हे प्रोजेक्ट खूप म्हारग ठरतले. तशेंच एनवायरमेंटाच्या दृश्टीन, इकोलॉजीच्या दृश्टीन हे प्रोजेक्ट खूप नुकसानदायी जातले. आणि ह्या एकमेव कारणां खातीर गोंयचो तमाम नागरीक आपले कर्तव्य बजोवपाक आयज रस्त्यार आयिल्लो आसा. आनी सरकाराक ते कितें उलयता ते आयकोन येना. जो प्रोटेस्ट चालू आसा ते प्रोटेस्ट ह्या सरकाराक दिसना. कारण ह्या सरकाराक दिसता ते फक्त थंय जिंदाल आनीक बाकीचे जे मित्र आसा अडाणी आणि त्यांचे कडल्यान मेळपी पैसे. सो आमी ह्या प्रोजेक्टाक पूर्णपणे विरोध करतात. कारण जंय लोक आसात थंय काँग्रेस पार्टी सदांच नम्रतायेन आमी वागलेले आसात लोकां मुखार. तो जावं रिजनल प्लॅन हाचे पयलीं आमी केल्लो आनी तेन्ना राणे साहेब आमचे मुख्यमंत्री आशिल्ले. सो जेन्ना लोकांक सांगले की हो नाका तेन्ना तेन्नाच्या मुख्यमंत्र्यान तो विड्रॉ केलो लोकांच्या मागण्यांक मान्य दिवन. एसईझेड केंद्र सरकाराचो प्रोजेक्ट आशिल्लो तोय बी नंतर आंदोलन जालें आनी आमचे दिगंबर बाब कामत तेन्नाचे मुख्यमंत्री म्हणजे जेन्ना जेन्ना लोकांचो आवाज आमकां आयको येयलो त्या लोकांच्या आवाजाक आमी सदांच वावगले आनी लोकांक जे जाय, गोंयांक जे जाय तेका आमी सदांच सपोर्ट केल्लो आसा. आयज गोंयची आयडेंटिटी आनी गोंयचे एनवायरमेंट ह्या हेचेर लोकांचो आवाज वयर सरत आसा. आनी त्या आवाजा बरोबर आवाज दिवपाक काँग्रेस ह्या सगळ्या जे एक्टिविस्ट आसात, सगळे जे एनजीओज आसात त्यांचे बरोबर आमी ह्या प्रोजेक्टा खातीर लोकांचा आवाज मेळयल्लो आसा. ह्या प्रोजेक्टाक कोलाचे विशीं हो काँग्रेस पक्षाक नवीन न्ही. 2018 सावन आमी ह्या प्रोजेक्टाक आमी ओपोज करतात. 2015 आमचे शंकर बामणकर हाणें फुडाकार घेवन मार्मोगोवा अगेन्स्ट कोल हो 2015 आयज आमी 2020 आसा म्हणजे 5 वर्सां पयलीं हो मुवमेंट आमी स्टार्ट केलो. म्हाका याद जाता एक फावटी दिगंबर बाब कामत आमी जेन्ना एमपीटीन गेले चेअरमॅनाक घेराव घालपाक, ह्या जो कोल आसा त्या कोला विरुद्ध ज्या पावडराचे जे वास्को शहराक नुकसान जाताले तेन्नाच्यान आमी हो इशू घेत आसात. आनी तेजे कितलीशींच आंदोलनां हांवें तेन्ना केल्ली. आनी तेजे पयलीं ह्या कोलाचे विशयी जे
जागृतकाय जी करपाक जाय आशिल्ली ती जागृतकाय आणि ह्या प्रोजेक्टाक विरोध करपाचें काम सायमन पेरेरा, क्लर्क डिसोजा हांणी ताचे पयलीं हो आंदोलन हे सुरू केल्लें. पण ती जागृतकाय जशी जावपाक जाय आशिल्ली जालना, कारण आता खुबशे एक्टिविस्ट गोंयच्या खातीर खूप काम करतात आणि एक वेगळ्या तरेची जागृतकाय गोंयभर जाल्ली आसा. आणि आमी मागता ह्या सरकारा कडेन की तुम्ही लोक कितें सांगतात ते आयकून घेवपाचें कर्तव्य जो एक सरकार आसा त्या सरकाराचें तें कर्तव्य आणि ह्या सरकारान तें कर्तव्य करपाचें हे आमी गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी आयज फोर्सफुली ह्या सरकारा कडेन मागतात. आणि त्याच बरोबर आमी डिमांड करतात की जेन्ना लोकांचो विरोध खंयच्याय प्रोजेक्टाक जाता तेन्ना सरकारान लोक कितें सांगतात ते आयकून घेवपाची तयारी सरकारान दवरची आसता. आणि त्या खातीर ह्या तिनूय प्रोजेक्टांचेर सरकारान पब्लीक हियरिंग घेवचें आणि गोंयची जनता कितें सांगतात ते आयकोवचें ही आमची सरकारा कडेन मागणी. आणि ही मागणी करपाक आणि ह्या तिनूय प्रोजेक्ट जे लोकांच्या विरोधान लादले जातात तेका विरोध करपाक आमचो आवाज ह्या सरकारा कडेन पावोवपाक आमी शेनवाराक 7 नोव्हेंबर 4 वरांचेर लोह्या मैदानाचेर एक पब्लीक मिटींग आमी कॉल केल्ली आसा. आणि ह्या पब्लीक मिटींगेक आमी तुमचे मार्फत जे जे एक्टिविस्ट जे जे एनजीओज हांकां विरोध करतात तांकां सगळ्यांनी त्या पब्लीक मिटींगेक आमी आमंत्रण दितात. कदाचित थोड्या काँग्रेस पार्टीचे बॅनर थंय आसत म्हणून कदाचित थंय येवन आमचे बरोबर बसपाक तांकां अडचण जावपाक शकता. ती अडचण त्यांची जावची न्ही म्हणून काँग्रेस पार्टीन जतनाय घेता आसतना गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो जो बॅनर आसा तो आमी त्या स्टेजीर लावची ना. कारण सगळ्या लोकांक थंय येवन आपली जी कितें व्यक्त करपाची ते एक मोकळीकाय एक माची एक स्टेज आमी सगळ्यांक दिवपाक सोदतात. आणि हो सगळो जो कोलाचो जितले प्रोजेक्ट आसात अदानी खातीर आणि जिंदाला खातीर ते हांकां विरोध करपाक आमी ओन्ली गोल से नो टू गोल ह्या नावाचे हेचेर जितूंक आमी टोटली न्यूट्रल दवरलेले आसात आणि त्या हेचेर आमी हे आंदोलन चालू उरतले ज्या मेरेन ह्या सरकाराक जाग येय मेरेन. जेन्ना हो सगळो प्रोजेक्ट जाता लोक विरोध करतात पयर चांद्रा ज्या तरेन काँग्रेस पक्षाच्या आमच्या वेगळ्या वेगळ्या वावुरप्यांनी रातची 10 वरां सुरू केल्लो तो प्रोटेस्ट चांद्रा गांवांत अशे तरेन काँग्रेस पक्षाचे कार्यकर्ते थंय पार्टिसिपेट जाले. बाकी खूप एक्टिव्हिस्ट आसले बाकीचे एनजीओ आसले. पण आमचे जो प्रोटेस्ट 10 वरांचेर सुरू जाल्लो रातचो बाब दिगंबर कामत हांच्या नेतृत्वाखाली तो प्रोटेस्ट सकाळी 6 वरांचेर काबार जाला. तेजे नंतर संकल्प आमोणकर हाच्या नेतृत्वाखाली थंय जो एसडीएम आशिल्लो त्या एसडीएमा कडेन आमकां कलेक्टरा कडेन मेळपा खातीर कंटिन्युअस वाचोवपाची गरज आनी सकाळी 6 पर्यंत आमचे ते सगळे आंदोलक थंय चांद्रा सारके जागे रावन रातभर जागे रावन आमी हो प्रोटेस्ट केल्लो आसा. सो हो आंदोलन आमी करतलो. पूण त्या दिसा थंय आडमेळ्या हाडपा खातीर बीजेपीच्या जे प्रॉक्सी थोडे आसा थोडे बीजेपीची ए टीम आसा थोडी बीजेपीची बी टीम आसा थोडी सी टीम आसा थोडी एनडीएचे पार्टनर आसा ह्या सगळ्यांनी येवन थंय डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न केलो. पूण काँग्रेस पार्टी आणि आमचे असंख्य कार्यकर्ते ते खंयच्याच तरेन हारले ना. आमी खंयच दिले ना की थंय डायल्यूट करपाक जावं थंय तो जो प्रोटेस्ट आशिल्लो लोकांचो पब्लीक प्रोटेस्ट जो आशिल्लो तो डायल्यूट करपाक आमी खंयच दिले ना. आणि हेजे मुखारूय तेणी तेगे सगळ्यो टिमी यूज करुनी बीजेपीन आपली बी टीम आणि बीची आनी बी टीम आसा तांकां सुद्दां तेणी यूज करुनी आमी खंयच तांकां बदपाना. बीजेपीन प्रयत्न करचो न्ही हे आंदोलन चिरडपाचो प्रयत्न करचो न्ही. मुख्यमंत्र्याक हांव हांगसरल्यान वॉर्निंग दिवपाक सोदतां की तूं ह्या पब्लीक जो प्रोटेस्ट पब्लीक जो मुवमेंट आसा त्या मुवमेंटाक तूं कॉम्युनल कलर दिवपाचो प्रयत्न करता. तूं तो प्रयत्न करनाका. हो प्रोजेक्ट आणि हो प्रोटेस्ट जो आसा तो प्रोटेस्ट आख्खे गोंयचे सगळे तरेचे लोक करतात सगळे धर्माचे लोक करतात. त्या चांगले जर तुम्ही पळयलें जे ढोल ताशो जो आसतालो तो तेजे प्रतीक आसा की हो एक खंयच्या धर्मान प्रोत्साहित केल्लो आहा न्ही. आख्खे गोंयकारांक दिसता की गोंय हे आमचे सांबाळपाक जाय
गोयची ग्रीनरी उरपाक जाय, आमचे हेल्थ उरपाक जाय. ज्या गोंयांत टुरिस्ट येतात ते टुरिस्ट तशेंच येवपाक त्या टुरिझमाक आमी ह्या अदानी आनी जिंदाला खातीर मारून उडोवची न्ही, हे सगळ्यांच लोकांचे मागणी आसा आनी ताका आमी पूर्णपणे सपोर्ट करता. त्याच बरोबर आमी मागतात मुख्यमंत्र्याक आनीक ताजो आनीक मंत्री आसा निलेश काब्राल, तुम्ही जिंदालाचे आणि अडानीचे माउथपीस जायनाका गोंयांत. तुम्ही पब्लिक सर्वंट, तुम्ही गोयच्या लोकांचे सर्वंट, तुम्ही गोयच्या लोकांचे माउथपीस जाय. गोयच्या लोकांक कितें जाय तें उलयात. लोकांक मिसगायड करून फटयनाकात की तुम्ही लेटर हाडटली. असली लेटर आमी खूब पळयल्यात. पर्रीकरांनी खूब लेटर दिल्ली आसात म्हादयच्या प्रश्नाचेर. हेचे पयलीं खूब प्रश्नांनी तुम्ही लोकांक फटयल्ले आसा. मायनिंग कशी बंद केली आसा पत्र दिवन तेही खबर आसा. सो तुमची ह्या पत्रांचेर गोयच्या लोकांचो विश्वास ना. तुम्ही लोकांक फटयनाका. तुम्ही पत्र धाडटले आनी पत्र दितले कोल लिमिटेड जातलो, कोल हब जावपाना, ही सगळी तुमची फटींगपणां आसा. सो त्या हाचेर हो खर विरोध चालू उरतलो. आमी सगळ्यांक इन्वायट करतात 7 तारखेक 7 नोव्हेंबराक 4 वरांचेर लोहिया मैदानाचेर जितले प्रोटेस्टर आसात, जितले एनजीओज आसात तांकां सगळ्यांक आमी आमंत्रण करतात. आयज आमचे मदीं एक आदले मुख्यमंत्री आसा आनी मुख्यमंत्री म्हणून काम करता आसतना तेणे देशाक खुबशे कायदे गिफ्ट केल्ले आसा. खूब अभिमान दिसता आमकां. तितूंत भितर रायट टू इन्फॉर्मेशन देशाक येवचे पयलीं तो कायदो गोंयांत हाडलो. ते आमचे मुख्यमंत्री प्रताप सिंग रावजी राणे हांच्या नेतृत्वाचे हाचे विजनान. तशेंच जेन्ना त्या टायमार पयले 1978 त्या दरम्यान जेन्ना झाडांची कत्तल जाताली, होलसेल झाडां मारली वयताली, तेन्ना ते स्वताक भायर सरून स्वताक विजीट करताले रातचे डॅरिंग करून खुबशे फॉरेस्टांनी. आनी तांणी ट्रीज प्रोटेक्शन एक्ट म्हणजे झाडां सांबाळपाची आनी झाडां परत ती वाडोवपाची, इवन नर्सरी करपाच्यो काम हे ताणें अनमोल केल्लें आसा. आनी तेजे नंतर ती जागृती म्हाका दिसता देशान घेतली आनी तेजे नंतर खुबशे एनवायरमेंटल प्रोटेक्शनाचे कायदे तेजे नंतर खूब आयले आनी ते आयज आमचे मदीं आसात. आनी ते मोल्या संदर्भान ते आपले विचार तुमचे मुखार दवरतात. आमचे प्रदेश अध्यक्ष श्री गिरीश बाग, तसेच आमचे लीडर ऑफ द ऑपोजिशन दिगंबर, तसेच अमोल कामेडकर आणि तुल्यो आणि प्रेसमन आणि तर भावानो, खास म्हाका येवचें पडलें आनी हे प्रेस कॉन्फरन्स दाखय इतकी वर्सां म्हाका फुडल्या वर्सा 50 वर्सां राजकारणांत. इतकी वर्सां आमी सांबाळून दवरलेलें हे नुस्तें 50 न्हू, शेकड्यां वर्सां जे आमची गोंयची ग्रीनरी ऑफ गोवा तेजे खातीर नुस्तें वेगळ्या भागांतले ट्युरिस्ट येतात आनी इट इज अ रिच बायोडायवर्सिटी. हे अजूनय आमी राखून दवरल्या. ती नश्ट करपाक हे व्हडले प्रोजेक्ट हाडून गोंय माणकी बायल 16 लाख लोक 16-17 तेच्या आसपास आनी थोडे ट्युरिस्ट येतात. जाल्यार हो ल्हानसो प्रदेश आमचो फोटोग्राफ आसा, मुद्दम जिल्ले आसा इंदिरा गांधी. तर कारण कितें जाल्यार ह्या गोंयचेर दायज तें आमी राखून. The greenery of Goa under no circumstances should be demolished and removed as it is given to us by our forefathers, and we must give it to our succeeding generations. आज कितें जालां, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट कोण आहा? हांगा मायनिंग चलतालें, मर्यादीन चलतालें.
खंय खंय ऑपोजिशन करूंक जाय तें आमी ऑपोजिशन केलां, कडक कायदे केल्या, टावन प्लॅन, रिजनल प्लॅन आसा. तेच्या भायर आतां ज्यो वायल्ड लायफ सेंच्युरी आमी दाखयल्यो आसा त्यो आमी सांबाळून दवरूंक जाय. There is this biodiversity of Goa has to be protected under these circumstances. आमी मोलेम वायल्ड लायफ सेंच्युरी, खोतीगांव वायल्ड लायफ सेंच्युरी आनी बारीकशी बोंडला. That was a favorite place of the Bausa Talukar. I खूपदा पावलो. Used to go and rest there and relax. It became a tourism spot also. आता आमचे वायल्ड लायफ सेंच्युरीज ज्यो आसा त्यो आमी सांबाळूंक ना जाल्यार फुडल्या पिढीक आमी कितें दितले? जें पर्यावरण जें आसा तें आमी बाद करूंक जायना. New types of disease are coming. Today we are all wearing masks. I never knew that time we had such a situation that in Goa we were moaning about it with a mask. आणि परिस्थिती ही आज वेगवेगळे दुयेंसां येवंक लागले. We have got 3 sanctuaries, मोलेम, खोतीगांव आणि बारीकशी हे बोंडला. आता ह्या 3 सेंच्युरीजान मोलेम सेंच्युरी इज व्हेरी रिच इन बायोडायवर्सिटी. तितून दूधसागर येता, बारीकशी रेल्वे लायन आसा. आता ती आमी ब्रॉड गेज केली, डबल ट्रॅकिंग करतले, त्या वेळार आनी व्हडले हायवेज हाडटले. आता ऑलरेडी देर इज कोकण रेल्वे. कोकण रेल्वे तुमी केल्या ल्हानशा गोंयांत हाफ द सायज ऑफ अ डिस्ट्रिक्ट 2 रेल्वेचे ट्रॅक व्हडले व्हडले कित्याक जायना? यू हॅव गॉट अ कोकण रेल्वे, यूज दॅट. मागीर रत्नागिरी त्या वटेन कोकण रेल्वेज वयतली. तांकां आनी येदो मोठो रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट आसा ताका आनी काय गोंयाचे 3 पट आहा. Goa as a stage, we should take it up with the government and stop this cutting of forests, destruction of all the environment, which is a healthy place. Let us live in a nice planned manner in this state, peaceful state. आज आमची जी मोजकीच जागा आसा गोंयची तेन्ना आमी सांबाळूंक जाय. तुवें पळयलें आसतलें की मातशे भायर जर वयशात तुमी रत्नागिरी त्या वटेन सगळ्यांक काबार केल्लें आहा. थंय कांय ना. आज ट्युरिस्ट कित्याक येता गोंयांत? अख्ख्या भारतांतलेच न्हू, जगा वयले ट्युरिस्ट. वी विल डिस्ट्रॉय दीस tourism also. It's a economic, one of the mainstays of economy. आज मायनिंग बंद पडलेला तरी आसतना शांतता महत्व आनी ती जे आमची ग्रीनरी आसा ती आमी सांबाळून घेवूंक जाय. गोंयांत मोलेम वायल्ड लायफ सेंच्युरी, तशीच बोंडला आनी खोतीगांव, तिनूय सेंच्युरीज आमकां राखच्यो पडटल्यो. आमी हायवेज हे मिळून कत्तर करूंक लागले सगळे. हायवेज त्या भायर रेल्वे ट्रॅक, डबल ट्रॅकिंग गरज आसा काय म्हणून सांगता. कोकण रेल्वे तुमी केली न्हू पुरे. त्या भायर आमकां आतां ओल्ड रेल्वे आसा. इट इज रियली अ व्हेरी गुड टुरिजम प्लेस. रेल्वे जी वन जो आसा काय ना अप टू लोंडा और कॅसल रॉक. पयलीं आमी इस्कॉलाक वयताना त्या रेल्वेक वता कोलॅमच्यान फ्रॉम वास्को टू कोलॅम, मोलेम दॅट सायड देर इज अ रोड. इट्स अ ब्युटिफूल एरिया. दूधसागर वगैरे. दूधसागराचे कितले लोक भुरगे आनी आमचे सगळे लोक वयतात एक आनंद लुटपाक, निसर्गाचो सुंदरता पळोवपाक.
So we are against this. At least we should not allow this blatant way of cutting forests. Goa is famous for its greenery. Let us maintain it. This is I am corporation. सगळ्या गोंयकारांची जबाबदारी. We hope the government will respect the sentiments of the people. So government should not insist, should not be adamant to do any project possibly with the people's wishes. There is ample land available elsewhere, which can be utilized for the IIT projects and other projects. There is no alternative for cultivation. ते घेऊन तुम्ही जर ते IIT आणि किती प्रोजेक्ट सांगतात ते आमच्या 70 जातात. This is objection from there is a good Kerala there is a horticulture good as rice cultivation has become non-profitable. And Goa is very small, 1.6 million people. So we can easily get rice from other parts of the country, but we can develop horticulture, and also we have got cases research. NIO is there, organizations are there. कितें करूं येता फॅलो लँड्स आमी जर दवरले फाल्यां आतां खूब फॅलो लँड्स आसात आमकां परवडना रायस कल्टिवेशन. व्हडले व्हडले खाजर लँड पडीक पडलेला तुम्ही जर बॉल करशात पणजीच्या आसपास सुद्दां तुमकां दिसतलें ते आमी कन्वर्ट करचे न्हू. थंय तेचो उपयोग कसो लोकांच्या बऱ्या खातीर करूं येता तेच्या खातीर आमी प्रयत्न. Although the lands are fallow, let us not convert them into cement concrete jungles like other parts. So Goa should be green, evergreen, and a hospitable place for people from all over the world to come and see. Thank you. काल सीएमान स्टेटमेंट केला की थंयच जातले म्हणून कुळेलीच जातली IIT तेजेर तुमचे कितें सांगतलो हांव कितें सांगता आतां लोकांच्या सेंटिमेंटच्या विरुद्ध वचो नाका. थँक्यू. आमचे CLPचे लिडर आमचे हट्ट कित्याक धरुया. There is one other place, alternate places are there. हांव एकच पत्रकाराच्या नजरेक हाडून दिता की तुमकां सगळ्यांक याद आसतलें की आमचो त्या वेळा वेलो एनवायरमेंट मिनिस्टर आशिल्लो जयराम रमेश त्या वेळार गोंयांत आयिल्लो 2 दीस ताणें टूर केल्लो आख्ख्या गोंयचो. इवन वी टूक हिम टू काणकोणा ते फिशरमॅन्सांचे घरां बिरां दाखोवपाक न्यू वाडे, आनी मागीर वी टूक हिम टू हार्बर MPD संकल्प आशिल्लो आमचो तेन्ना सगळे. आनी तें पळोवन तेन्ना तें कमी प्रमाणाचेर तितले प्रमाणाचेर जाय नाशिल्लें, पूण इवन तें पळोवन म्हणजे आमकां आतां आमी थोडे घरांनी गेले आनी थंय खरें तें लक्षांत येयलें की तेन्ना तो बर्थ थंय आशिल्लो की अशें मेजाचेर असो हात मारलो जाल्यार सारकें काळें डस्ट लागतलो. म्हणटकीर जयराम रमेशान थंयच्यानच मिनिस्टर ऑफ शिपींग एंड ट्रान्सपोर्टाक फोन मारलो आनी ताणें ताका सांगलें की हें जें कितें आसा हांगा तें बरोबर दिसना. तेन्ना आपली रिक्वेस्ट आसा तुका की तूं ताबडतोब दीस यो गोंयांत पळय आनी हाजेर मातसो विचार कर अशें म्हणून ताणें त्या वेळाचेर सुद्दां सांगिल्लें. म्हणजे आमची आवर पार्टी हॅड ऑलवेज टेकन इनिशिएटीव. थंय दुबावच ना. आनी आतांच आमच्या प्रेसिडेंटीन सांगल्या त्या भशेन लोकांनी जेन्ना कित्याकी विरोध केला, लोकांनी आंदोलन केलां आनी लोकांचें जर आमच्या सरकाराक जेन्नाचें पटलें जाल्यार गव्हर्मेंट हॅज टेकन डिसिजन. म्हणजे बाब प्रताप सिंग राणे मुख्यमंत्री आसतना रिजनल प्लॅन स्क्रॅप केल्लो सगळो आनी नवो प्लॅन केलो. म्हाज्या वेळार SEZ आमी स्क्रॅप केलें त्या वेळाचेर. अशी थोडी डिसिजनां इन द इंट्रस्ट ऑफ द पब्लीक, इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा वी हॅड टेकन. आतां हांव नकळो हें गव्हर्मेंट कित्या खातीर डिले करता
कित्या खातीर किस्यू करता, कित्या खातीर प्रिस्टीज करता हें म्हाका समजना. पण आमकां दिसता की दिस गव्हर्नमेंट शूड लिसन टू द पीपल्स वॉयस अँड शूड टेक ए डिसिजन वन्स फॉर ऑल अशें म्हाका दिसता. सो तुमचे कितें प्रश्न? Yes, they have been saying time and again, even yesterday Cabral said that this coal especially, it was starting to do Congress government. So what is your say again on this? Mr. Power Minister Cabral, Environment Minister yesterday said that coal handling poilesan data, it has been started from 2012 with Congress government. Let us not point fingers here and there. Stop it. We say stop it. Everybody says stop it. Then stop it. I will not say point out finger ह्या गव्हर्नमेंट त्या गव्हर्नमेंट म्हणजे करून आम्ही वेळ घालेलो तर ते करीत राहतले. Let us stop it. You are now in power. Stop it. What they are saying is that the movement poilincha कितें येता पळय तितलोच पयलींचो आसलो वायट जाता जाल्यार स्टॉप करा मरे. If something you discover that it is harming our interest, stop it. You must take bold steps, not just say, त्यांनी केलं आम्ही कितें करूया आम्ही. The other issue what they are saying is that double tracking is no way connected with the coal issue. What is your say? See, this is what is Jindal and Adani are claiming. So whoever is speaking it, they are speaking it on behalf of Adani and Jindal, not on the behalf of the state of Goa or people of Goa. And सदांच गोंय आसा बीजेपी दाखयता एक करता वेगळें. सदांच फटींगपण केलें आसा. मायनिंग लोकांक कशें सफर केले 2012तल्यान अशेंच सांगून. So तेंचे कसो media of instruction is the best example. When our government under the chief ministership of Mr. Digambar Bab Kamath took a bold stand to be with the people, and that time we have given the option to the parents to choose the medium of instruction. And the same BJP and same that footing Manohar Parrikar or रस्त्यार भोंवतालो लोकांक मिसगायड करपाक. अल्टिमेटली कितें केलें? देवाक वचून घरान घातलें, देवांकूय फटयलें. जे देवाक फटोवपाक शकतात तांकां लोकांक फटोवपाक कांयच न्ही. जेणी आयज तूं केल्लें आसा गोंयांत की आमी देवाक फटयल्या डायरेक्टली सांगलें न्ही, घराणें घातल्यान. आयज खुबशे देवळांनी लोक अजुनूय याद करतात. आनी लोकांक वायट दिसलां की हे बीजेपी आमी सदांच म्हणटाले हिंदू धर्माचें पालन करता म्हणून. एक्चुअली हिंदू धर्माचे उद्ध्वस्त केलो सारको स्वार्था खातीर. हिंदू धर्माचो अपमान केल्लो आसा, हिंदू देवाचो अपमान केल्लो आसा. लोकांच्या ज्यो भावना आसा त्या भावना दुखयल्ले आसा न्ही मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शनान फक्त राजकारणा खातीर मतां घेवपाक. अल्टिमेटली कितें गेन केलें? तीच मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन तुमी चालू दवरलें. कितें लोकां भितर कन्फ्युजन करून उडयली. सो तुमी कितली फटींग म्हणटा त्या लोकांक दाखयली तुमी. आनी तोच फटींगपणाचे जे हे आसा कल्चर हे कॅबिनेट अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत कंटिन्यू करता. Krishna, there are another two issues. What is your say on this issue of starting sunburn, casinos? Your say on this? See, the sunburn issue we will be taking it separately because our chairman of the media cell, Trojan Di Mello, he has already moved in the court. He is fighting this, especially the interest of Goa recovering their money and all. So we are just waiting. We are just waiting for some more steps from the government. Right now, we don't want to react on that. एक मिनिट. तो तुम्ही तो कोलाचो इशू ते आमचे रँगल थांबली. शंकर बामणकर who was fighting this matter since 2015. He will just brief you in 2 minutes. ते कितले फटींग म्हणते परत पयस दाखयतलो तो. सगळ्यांक गुड आसता बेसिकली जे एम्पिडीन कोल्ड हँडल जातालो तो बर्थ नंबर 10 जातालो. आनी तेन्ना जो हँडलिंग करताले तेन्ना आमचे गोंयकार भाव ते थंय हँडलिंग करताले. कित्याक आमच्या गोंयांत जशी आमची गोवा स्पॉन्ज बाकीची आमची शेजार गोवा हांकां कोल लागतालो पूण थंयसर ती हँडलिंग चलताले. आनी तेज्या लागून एन्युअली वर्साक फक्त थंयसर 1 मिलियन टन कोल येतालो. ओन्ली 1 मिलियन टन. जो आयज थंयसर 12 ते 15 मिलियन टन कोल येता तेन्ना 1 मिलियन टनाचेर थंयसर चलताले. आनी जेन्ना 2010 उपरांत जेन्ना 2010 जेन्ना तो कोल बंद जालो थंयसर बर्थ नंबर 10
त्याच्या उपरांत 2012 एमपीटी तो प्रोजेक्ट काढलो आणि अडानीक दिलो आणि जिंदालाक दिलो. आणि आयज जे गोंयकार जे हे धंदो करताले तांकां थंयसर सगळ्यांक काडलेले आसा. एमपीडीन आतां थंय कोण उरलेले ना. थंयसर आतां मोनोपोली दिला ती फक्त अडानी आणि जिंदालाक दिलेली आसा. आणि हे जे स्टार्ट जाल्लेले आसा आयज जे आमी कोल जो हँडलिंग जाता थंय 12 ते 15 मेट्रीक एन्युअली टन्स एन्युअली जाता पळय तो फक्त जिंदालान हे करता. आणि हे स्टार्ट जाला 2012 आणि आयज पर्यंत तो जाल्लो आसा. आणि जशें डबल ट्रॅकिंगाचे उलयता पळय डबल ट्रॅकिंगाचो बेसीक आयडिया आसा कित्याक आयज एमपीडी पोर्टान पळयलें जाल्यार ऑलरेडी भितरल्यान डबल ट्रॅकिंग जाल्लें आसा. 4 लेन ट्रेनीची जाल्लेली आसा. थंयसून जेन्ना भायर वयता थंयसून मागीर सिंगल ट्रॅक आसा. फक्त हेंकां हो कोल आतां डबल करून जाय कित्याक ते इम्पोर्ट चड करपाक लागलेले आसा. इम्पोर्ट केल्या उपरांत तो स्टॉक आसा पळय तो एमपीडीन भितर उरता. तुमी थंयसर मुद्दाम मेळ्ळे जाल्यार पळयलें जाल्यार एमपीडीन फूल कोलाचो स्टॉक आसता. सो तो स्टॉक क्लियर करपाक लागून तांकां ही डबल ट्रॅकिंग जाय गरज आसा. कित्याक जितलो बेगीन कोल थंयसून काडूं कित्याक तो स्टॉक जाल्लो आसता. कित्याक सिंगल लेन असल्या कारणान तांकां तो एक म्हयनो 2 म्हयनो स्टॉक करचो पडटा. कित्याक म्हयन्यांसून थंयसर टोटल आतां कांय ना म्हणजे 10 ते 12 बोटी येता कोल घेवन थंयसर. आणि हे सुद्दां हँडलिंग करता थंयसर ते सुद्दां बीजेपीचेच आमदार आणि बीजेपीचेच मिनिस्टर थंयसर हँडल करता. मुर्मुगांव पोर्टान थंयसर लोकल आमदार जो मिलिंद नायक आसा तेजो टोटल बिझनेस आसा तो कोल हँडलिंग. स्ट्यूडोरिंग तो करता. लेबर हँडलिंग तो करता. कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन तो करता. थंयसर वॅगनाचेर तात्पुरती घालपाचें काम तो करता. लोडिंग अनलोडिंगाचे कॉन्ट्रॅक्ट तेजे कडेन आसा. सो एवरीथिंग इज हँडल बाय द बीजेपी. तेजे लागून हे आयज पर्यंत थंयसर ओपोज करपाचे आयज पर्यंत मिलिंद नायकान थंयसर आवाज करूंक ना. इतलो मुर्मुगांवान तो इफेक्ट जाता सगळ्यांत चड इफेक्ट जाता म्हणजे तो मुर्मुगांव. तर मुर्मुगांवान इतलो इफेक्ट जावन सुद्दां आयज पर्यंत थंयसर ताका ओपोज म्हणटा तो स्थानीक आमदारान अजून पर्यंत केलो ना. बीजेपीच्या बाकीचे आमदार जशे एलिना आसा कालूस आसा तेंच्यांनी तर ताका ओपोज केलो आसा. बट स्थानीक कित्याक जाता थंयसर स्वताचो धंदो आसा. आणि हे बंद एलिगेशन करता निलेश काब्राल कित्याक काँग्रेस गव्हर्मेंटीन हांव तुमकां क्लियर सांगपाक सोदता हे 2012 अडानी आनी जिंदाल एमपीडी पोर्टान येयला अंडर द गव्हर्मेंट ऑफ बीजेपी. Thank you.